हांव हिंगा तार ब्रिजीको आसा म्हापसा रिवर आमी हिंगा डिसिल्टींग करतात हें वॉटर हायसिंथ आशिल्लें तें काडटात कित्याक हें गणेश विसर्जन सायट आसा हिंगा आनी गणेश येतात हिंगा गणपती टायमाक आनी भरपूर रश आसता आनी हें साफ ना जाल्यार लोकांक त्रास जातात देखून वर्सा हांव रिक्वेस्ट करता WRD डिपार्टमेंट आनी ते येतात बाबडे मशीन घेवन आनी आमकां आदार दिन हें साफ करतात हें एक्चुली म्हापसा रिवर प्रोजेक्ट आहा साफ करपाक आनी अप्रूव जालो आहा टेंडर पासून जाला 9 किलोमिटराचे लांबाय गिरीसावन स्टार्ट जातले आनी मोयड्या पासून वयतले ते म्हूण इनॉग्रेशन जावपा आसलें तें पोस्टपोन जालें कित्याक अहमदाबादाची एर इंडिया क्रॅश जाली तेज पासून ती आतां पोस्टपोन जाली आनी फुडें डेट गेली सो हांवें रिक्वेस्ट केला ते इनॉग्रेशन राव नाका स्टार्ट करपाक कित्याक हें अर्जंट आनी बेगीन काम करूंक जाय सो देव बरें करूं म्हणटा मुख्यमंत्री कित्याक तेणें पासून डायरेक्शन दिलां डॉक्टर प्रमोद सावंत मागीर आमचो सुभाष शिरोडकर WRD मिनिस्टर आय ऑल्सो थँक सालेलकर आमचो चीफ इंजिनियर WRD अलॉंग विथ आवर EE मिलिंद AE विनू JE रेशमा आनी आमचो एवर स्मायलिंग अविनाश आजगांवकर सद्दां आमकां आदार दिता सद्दां रोखडो येता केन्ना फोन केल्यार पळयता असेसमेंट करता आनी मागीर आमकां आदार दिता सगळे हाडपाक आतां हिंगा हें कोत्री मागीर आमी भास्तारा वयतले शेडीन वयतले आनी गोडण्यार थिंगा सिद्धिविनायक टेंपल आहा थिंगा सिद्धेश्वर टेंपल आहा थिंगाय आमचें काम जातलें कित्याक हे इम्पॉर्टंट सायट्स आहा थिंगा आनी लोकांक त्रास जावपाचे न्ही गोंडशा टायमार तासो सगळें आहा जाल्यार वॉटर हायसिंथ आहा जाल्यार नाल्यार केसो चिकोल आहा जाल्यार लोकांक प्रॉब्लेम जाता पूण हांव खूश आहा सगळ्यांना आदार दिला आनी लोक पासून समजून घेता आनी लोक पासून खूश जातले एक फावटी काम जालें तें देव बरें